पॉयंट आसा ते थंय मांडलेले आसा. तो आसा सावड्डेचो देवानंद भंडारी म्हणून. आणि हांव आशिश करमली, स्टेशन कन्सल्टिंग कमिटीचो मेंबर. आणि आमी खरें म्हणजे जाल्यार न्ही अशें डिमांड मांडला तेंचे कडेन की जाय वास्कोची बिल्डींग पळय आतां रेल्वेची बिल्डींग आसा ती कितली तरी वर्सां ते लोक नवीन करता अशें म्हणटा. नवीन जर करता जाल्यार तें काम स्टार्ट करपाचें अशें आसा म्हणटा. दुसरी गजाल हांगासून कोल जास्त प्रमाणान वयता ते वेवस्थीत धाकून वयचें अशें म्हणून डिमांड. मागीर हेंच्यांनी सांगलें की मिरजाची पयली ट्रेन आसलेली ती चालू करची. अशे खुबशे बारीक बारीक पॉयंट आसा ते आमी घेतलेले आसा. आनी हें आमकां कळून आयलां की आतां एक 3 म्हयने तरी न्ही कुळ्यासून फुडें वचपाचें आसा ती ट्रेनी पळय आसा त्यो बंद करपाच्यो. ताका लागून रिजर्वेशन तेंच्यांनी बंद केलां तें आमकां कळून आयलां. लोकांनी हेजी दखल घेवची अशें आमकां दिसता. कित्याक डबल ट्रॅकिंग तेंच्यांनी चालू केल्लें आसा. ते त्या दोंगराचेर बी काम चालू आसा. थंय तांकां फास्ट काम करूंक जाय म्हणून तेंच्यांनी बाकीची ट्रेनी हांगासून वयता ते दुसऱ्या वटेनसून डायवर्ट करून तेंच्यांनी तेवटेतली ट्रेन आहा ती बंद केल्ली आसा. डिमांड असो आमच्या आनीक कितें कितें आसा आमकां आमचो पयलो डिमांड म्हणटा वास्को मिरज सिन्स 1997 ती बंद आसा मिटर गेजीची ती आमी परत चालू करची म्हणून आमी डिमांड घातली आसा. दुसरो वास्को सोलापूर वाया बिजापूर हो एक आमगे पयलीचो डिमांड आसा. आनी तिसरो वास्को चेन्नई जी कोविड-19 जी बंद केली ती गाडी परत स्टार्ट करची आनी तिचें नांव दुधसागर एक्सप्रेस करचें अशें म्हणून आमी डिमांड घातले आसा. प्लस आमी बारीक बारीक आनी डिमांड मांडले आसा. दुधसागर आमी नांव ताका दवरपाक कित्याक सांगला की ट्युरिस्ट लोक पळय आसा ते चड करून न्ही दुधसागर म्हटल्यार ते गोवा गोंयान ती दुधसागर आसा अशें म्हणून ते चेन्नईचें नांव कॅन्सल करून आमी सांगला की तुमी दुधसागर दवरा. हेतून कितें जातलो लोकांक अशें दिसतलें की दुधसागर ही ट्रेन वयता आनी ताका लागून लोक तेतून चड करून येवपाक प्रयत्न करतलो. हेका लागून आमचे चेन्नई ती इतल्या पयस ते मद्रासाचें आमकां कित्याक नांव दवरूंक जाय जाल्यार आमी ती दुधसागर दवरचें अशें आमी मागणी केल्या. दुसरें सॅनिटायझर आमी करपाक सांगला. हे जी बिल्डींग आसा कोरोना काळांत सॅनिटायझर केल्लें तेज्या उपरांत ह्या ट्रेनींनी लास्ट स्टेशन ही आमचें गोंयान लास्ट बी आनी स्टार्टूय बी वास्को ह्या स्टेशनाचेर तुमकां सांगता की कितले तरी लोक रोगी येता बरे येता सगळे येता. ताका लागून आमी सांगला तांकां की फाटल्यान फुडल्यान म्हयन्यान 2 म्हयन्यान एकदां तरी सॅनिटायझर करचें जेणे करून लोकांक एक वेगळी उमेद दिसतली की हें स्टेशन बरें नितळ आसा म्हणून अशें आमी डिमांड मांडलेले आसा. फ्लॅगाचो एक डिमांड मांडला आमी. हे रेल्वेन फ्लॅग दवरचो कंटिन्यू फ्लॅग आसचो आनी म्युन्सिपाल्टी कडेन एक लॅटर काडून तुमी मागणें करा म्हणून आमी सांगला की म्युन्सिपाल्टीक कळया ते एक आमी डिमांड केला. आनी सिटी कावन्सिलर जो आसता ताका एक मेंबर घालचे अशें म्हणून आमी सांगला की जेणे करून हांगा आशी कुशीक जी सफाई आसा रेल्वे स्टेशना भायल्यान ती कावन्सिलर जावन तेंच्यांनी करपाक जाता अशें आमी मागणी केल्ली आसा. जशें ताणें सांगलां की आमच्यो सगळ्यो मागणी दोगांयनी तुमचे मुखार मांडिल्ली आसा. मेन म्हणल्यार वास्को रेल्वे स्टेशन इज द ओल्डेस्ट रेल्वे स्टेशन जाका एक हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स आसा आनी आमी सातत्यान मागणी करीत आसा की ह्या स्टेशनाची आज कशें पळयल्यार खरेंच मनाक सर्र जाता की हाचें रिडेवलपमेंट जाता तितलें प्रत्येक वेळा आमकां सांगतात की प्लॅन जाला पास जाला आनी प्रत्येक वेळा प्लॅन चेंज जाता आनी गेल्लीं 5-6 वर्सां आमी हेंच आयकतात. आनीक वास्को रेल्वे स्टेशनाची तुमी पळयतात कशें जाल्ली आसा. आनीक हांव रेल्वे कडेन मागतां की ह्या स्टेशनाची परिस्थिती आसा ती बदलची आनी एक बरें रूप ह्या रेल्वे स्टेशनाक तुमी दिवचें. कुडचड्यार तांचें काम चालू आसा आनी बरे पद्दतीन काम चालू आसा. वास्कोय जें काम जें आसा जें पेंडींग आसा ते ताणें तत्काळ हातांत घेवचें ही आमची सगळ्यांची मागणी आसा. आनी आमकां अभिमान आसा रेल्वेचो कित्याक जेणे करून रेल्वे भितूर बसले की लोक एक दुसऱ्या कडेन अट्रॅक्ट जाता. आमी प्लॅनान कोणाक वयता जाल्यार थंय तुमकां कोणाक लोकांक उलोवपाक बिलोवपाक जो तो आपल्या हितून आसता. पण ट्रेन एक अशी आसा एक दुसऱ्याच्या वेगवेगळ्या गांवाचो लोक तुमकां थंय मेळटा. तुमी एक आपले सांगता आमी अमक्या गांवाची तमके वची म्हणजे जे फॅमिली भितूर म्हणजे लोकां भितूर जे लोकांचे हितून जे म्हणजे एकठांय जावपाची जी हें आसा हें रेल्वेनूच जाता. ताका लागून आमी रेल्वेचो अभिमान आसा म्हणटा आनी रेल्वेन सगळी सुविधा
बरे भाशेन मेळचे अशें आमी मागणे केल्ले आसा आनी आमी जे डिमांड केला ते फुलफील जावचे अशें म्हणून मागतात. खबर आसा अशे लोक आसा ते हांगासर अशे येवन बसतात, कशेय न्हिदतात, कशेय खातात आनी हेकाच लागून आमी डिमांड केला की हे बिल्डिंगेचे सगळे सॅनिटायझर जावपाक जाय आशिल्ले. फक्त कोल व्हरपाकूच दवरचो आनी बाकीचे पॅसेंजराक कांय हेल्प मेळचें ना. ताका लागून आमी मातशें उलयल्या. पळोवया. हे आमचे वास्कोचे रेल्वे स्टेशन आनी हेतून आमी आमच्या मिटिंगेक हे डिमांड केला. हे सगळे बॅनरां आसा, इलेक्शन जाल्लें आसा आनी हे कट करचें म्हणून हांगा सगळीं नांवां व्हडल्या रितीन बरोवची अशें विशय मागला आमी.